आज आम्ही अध्यक्षाक सगळे आमचे सेंट्रल कमिटी आणि तालुका कमिटी सगळे मेळून मेळपा आयिल्ले इतल्याच खातीर की परत एक फावटी तुमी आदरणीय आमचे गृहमंत्री आसा देशाचे त्यांची अपॉइंटमेंट घेवन आमचे डेलिगेशन तितले बेगीन घेवन मातशें बसात आनी आमचे विशयी जो अंतिम निर्णय घेवपाचो आसा तो घेया. पयर आमी सीएमाक अशेंच मेळ्ळे, सीएमान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा आनी ताका लागून आमी अध्यक्षाकय आमी रिक्वेस्ट करपाक येयल्ले कित्याक आमी खुबशे आमच्या गांवांनी मिटींग चालू आसात, 52 मिटींग जाल्ले आसात, तालुक्याची मिटींग 4-5 मिटींग जाल्ले आसात, फुडली शेनवार येता आनी मिटींग आसात आनी प्रत्येक कडेन जे वातावरण इतले आमचे हे जाल्ले आसा की अस्वस्थ अशे लोक जाल्ले आसात आनी आमकां आमच्या समाजाच्या बांदवांक म्हणटा अशें सांगपाक कन्विन्स करपाक नाका सोडतात. तांचो एकच प्रश्न आसता सगळ्यांचो की ते गेली 23 वर्सां आमी अहवाल धाडीत आसात, स्क्रुटिनी चालू आसली. आयज 23 वर्सां उपरांत स्क्रुटिनी खंय तरी कंप्लीट जाल्ली आसात, सगळे पेपर वर्क जाल्ले आसा आनी आज आरजीआय समाधान जाल्लें आसा. आरजीआयचे समाधानकारक जे सगळें आमी केल्ले आसा तरी देखून आजून कित्याक जायना आनी हेची रिप्लाय आमकां दिवपाक खूब कठीण जाता. आमी म्हाज्या भितर आसात, पक्षाचे उपाध्यक्ष आसात, म्हाजे उपमुख्यमंत्री काम करतात, सगळ्या पक्षाच्या भितर आमी अनेक पदाधिकारी आसात आनी सरकार आमच्या दोन्ही कडेन सरकार आमचो आसात. पूण आतां सगळें जालें आसतना सुद्दां कित्याक जायना अशें लोक जेन्ना प्रश्न करतात तांकां रिप्लाय दिवपाक आमकां जायना. पयलीं आमची कशें जाय की स्क्रुटिनी चालू आसली, स्क्रुटिनी चालू आसा कितें तरी ते आमचे कडेन मागतात, आमी तांकां दितात पेपर वर्क, आमी चालू आशिल्लो. आयज खंय तरी कंप्लीट जाला, टोटल कंप्लीट जाल्लो आसा. 23 वर्सां उपरांत आज कंप्लीट जाला, 6-7 अहवाल जाले, सगळे त्रुटींचें निवारण केल्लें आसा तरी देखून कित्याक जायना. ताका लागून आमी आरजीआयचे मिनिस्टर म्हळ्यार देशाचे गृहमंत्री तांचे जाता तितले बेगीन त्यांचे अपॉइंटमेंट घेवचे आनी आमचेर हो अन्याय जाल्लो आसा तो आमच्या समाजाचो सगळ्यांक लोक मानतात आमचेर अन्याय जाला म्हणून तो अन्याय दूर करपा खातीर जाता तितली बेगीन अपॉइंटमेंट घेयात आनी आमकां न्याय दियात अशें सांगपा खातीर आमी येयल्ले. सध्या प्रेसिडेंटा कडेन कित्याक ना अध्यक्षाचे पयलीं पासूनय आमकां सपोर्ट आसा. आतां ते म्हणला आपले परीन सुद्दां मुख्यमंत्री आपूण प्रयत्न करतले, आपले परीन हेजी पार्टीचो अध्यक्ष नात्यान सुद्दां आपूण जें शक्य आसा तें करतलो आनी आपलो प्रयत्न आसतलो की आपूण जाता बेगीन अपॉइंटमेंट घेवपाक आपले सहकार आसताले सीएमा कडेन आपूण उलयतलो आनी दोग जाण मेळोन आमी जें कितें करपाचें करतले. सध्या नेक्स्ट स्टेप कितें जाता? नेक्स्ट स्टेप्स आनी आमचे चालूच आसता. स्टेप आमी चालू हे केल्ले आसा म्हणजे आमचे प्रत्येक आमी गेली 23 वर्सां जे कितें फुडले स्टेप मारीत आसात. पण आतां आमी कित्याक आतां एक भुरग्यां भितर आक्रोश निर्माण जाल्ले आसा. पयलीं आमी भुरगीं थंड कित्याक रावप, अजून आमचे स्कुटीन आसा कसली वस्तू जेन्ना स्टडी करप आसता तेन्ना आमचेर फोर्स मारूंक मेळना कित्याक आमकां 8 मार्कान फोर्स मारपा नाका. पूण आतां स्टडी करून आमी त्या स्टडी भितर पास जाल्ले आसात. आतां फक्त आमकां खंय तरी राजकीय हेतू भितर खंय तरी आमकां एक बरें पावल मारूं म्हणटा अशें हें आमकां आमचो रायट जो आसा, आमचो अधिकार हो एक्चुली. कित्याक अधिकार कित्याक म्हणटा हो की धनगर समाज हो सगळ्यांतल्यान पयलीं जावंक जाय आशिल्लो. पूण तेजे उपरांत 3 समाज जाले तांकां सुद्दां आमी कांय म्हणनात. आमचेच भाव ते आमी सगळीं म्हणला गांवको वेदांतले 3 भाव इनपूट जाले, एक आमी उरले आज न्हू फाल्यां आमी जातले. आमी तांकां केन्नाच म्हणला की ते कित्याक जाले, धनगर पयलीं जावूंक जाय आशिल्लो पूण टॅप कित्याक जाले अशें आमी केन्नाच म्हणला. तेय भावूच आमचे. आतां सुद्दां पॉलिटिकल रिजर्वेशनचो प्रश्न आसा तेन्ना सुद्दां आमचो तोच स्टँड तांकां मेळपा जाय. तांचो अधिकार गेली 23 वर्सां पयलीं तांकां एसटी मेळ्ळे पण आतां तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपा जाय. हो वेगळो भाग. पूण आमकांय खातीर दर्जो मेळपा जाय न्हू. आमची भुरगीं बाळां आतां पळयत आसात, आमच्या भुरग्या बाळाक प्रत्येक खातीर ते वंचीत आसतात. कोणाक प्रमोशन जायना, कोणाक एडमिशन जावप जायना, कोणाक नवी जॉबाची ऑपॉर्च्युनिटी आसना. ती जर आमकां आरक्षणाचो जर सपोर्ट मेळ्ळो आज भुरगीं आमचे आनी खंय पावपाचें. पूण खंय तरी 23 वर्सां आमी फाटीं उरलात आनी फाटीं पडची न्हू कित्याक आज आमची स्क्रुटिनी कंप्लीट जाल्ली आसा. ही विनंती करपाक आमी अध्यक्षा कडेन येयल्ले आसा. आयज आमी सगळे मिटिंगेनी भुरगीं इतली भुरग्यां भितर इतली आक्रोश निर्माण जाल्लो आसा कित्याक भुरग्यांक थांबोवपाक नका सोडता. भुरगीं सांग वेगळी भुमिका घेवपाक तयारी आसता, वेगळी भुमिका घेवपाची. ताका अक्षरशः सगळ्यांक आमी तांकां कन्फ्यूज करतात आनी सांगतात की बच्चा इतली वर्सां आमी कळ सोंसल्या गेली 23 वर्सां आनी एक 2-3 म्हयने सोंसा. आमकां सीएमय आमकां प्रॉमीस केली जाता, पार्टीचे अध्यक्ष प्रॉमीस केली जाता, बाकीचे आमी ट्रायबल लिडर प्रॉमीस केली जाता. सगळे आमकां फॉर आसात. खंय तरी आमकां न्याय मेळटलो अशें आसा आसा आनी तरी पूण तुमी वेगळी भुमिका घेयनाका अशें आमी तांकां कन्विन्स करीत आसा अजून. पूण खंय तरी एक कितें परत करतले हे आमच्या अध्यक्षाक आमची व्यथा सांगत की आमी कितें सांगतले भुरग्यांक सांगपाक ताका सोड जाता. खंय तरी आमचो अन्याय जाल्लो आसा तो जाता तितले बेगीन दूर करा हेंच आमी रिक्वेस्ट केल्लें आसा.